फ्रांसीस आज तुम्ही हांगा झाडां लावपाचो प्रोग्राम केल्लो आसा. आयज आमी कांदोलीम शिकेरी सान कालांगूट पासून आमी झाडां लावपाचे आयज आनी आमी सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेतली आसा. कित्याक ना पयलीं हांगा सर जायती तुमीची झाडां आसली, आतां पळय जाल्यार ती दिसो ना. तुमीची झाडां आख्या बिचाक लावपाक आमी चालू केल्या. आयजूच हें न्हू आमी कंटिन्यू पळयत रावतले आख्या हो बीच बरो. सो आयज हीं झाडां कित्याक लाव इम्पॉर्टन्स ह्या बिचार? तर पयलें आसतलें आमच्या कितले कानोळेकार कितले ऑक्सिजन नासतना आमच्या कानोळेचे भाव कोविडाच्या टायमार मरण गेले. आनी आमकां बरेंच इम्पॉर्टंट हें झाडां लावपाक, कित्याक ऑक्सिजन आमकां हीं झाडां ऑक्सिजन दितात. आनी जरी तर आमी अशींच झाडां कापीत गेल्या आनी बी कोस्टल लायन अर्बनायजेशनचे बिल्डिंगां तयार केलीं जाल्यार आमी सगळे फुडें जायते त्रासान पडपाचे. कित्याक पयलेलो आसता तुमी कितलो लोक ऑक्सिजन आसतना ह्या गोवमेंटा ह्या बी जे पीच्या गोवमेंटाच्या अंडर आमच्या लोक मेलेले आसा. सगळे कोणूच इनिशिएटीव घेना, खंयचोच मिनिस्टरान आजून पासून इनिशिएटीव घेवंक ना कशी जशी कोस्टल लायनीन झाडां घालपाक. जशी आमच्या आमी मनोजाक फूल सपोर्ट दिलेलो आसा, आजी फूल सपोर्ट दिलेलो आमी काँग्रेसाक दिलो आनी बी जे पी बी पयलो कांयच चल्लें ना. कित्याक ह्या भुरग्यांनी तेच आमी जे सूख पयले पळयला तशेंच ह्या भुरग्यांकूय आमकां पळोवंक दिवंक जाय. ताका लागून मागता सगळ्या गोंयकारांले कोस्टल बँक सगळ्याक झाडां लायात आनी हे ऑक्सिजन आमकां सगळ्याक ऑक्सिजनाक लागून मरप म्हणल्यार हे सगळ्याक चड पाप कशें सांगूंक जाता. हे गोवमेंटान आमकां दिलेलें आसा. आतां कितेंय करूं, कितली बरी इनिशिएटीव हो गोवमेंट घेवंक जाल्यार कालंगूट कॉन्स्टिट्युएंसी मायको लोक कितलेय घेवं पुल्या आमचे लोक कितलो मरण गेलो पयलो ते तरी चिंतपाक. आनी ताका लागून मागता सगळ्या गोंयकारांक मनोज परबाक सपोर्ट दियात आनी येता त्या पिणगेक आमी कितें तरी करून दवरया. देव बरें करूं. तुमी आमकां दाखोवंक शकता ही एरिया कशी झाडांनी हाडली आनी आयज कशी व्हांवन गेल्या ती? फाटल्यान पळय कितें जालेलें आसा पळय तें आमचो लिंगूड आसा सगळें आसा. आतां पळयत जाल्यार तूं हांगा पळय हांगा कांयच ना, सगळें काबार जालेलें आसा. कित्याक हॉटेलां आयलेलीं आसा, लिंगूड मारलेलो आसा. पयलीं हांगा जा पिनीची झाडां आसली, रातचीनी पिनीची झाडां आसली. आतां पळयत जाल्यार तुका कांयच पळोवंक दिसना. आनी पळय तुमी पयशे जाता हांगासर पळय उदक खंय पावलां पळय तें अशेंच घडलें जाल्यार मातसो मुद्दम पळोवंक शकता तुमी. ओके पळयात हे कितें जालेलें आसा पळय तें हांगासर अशेंच घडलें जाल्यार आमी फुडले पिनयेक कितें म्हणून सांगतले. आमची भुरगीं धाकटी धाकटी आतां पळय फुडें सरलेली आसा झाडां लावपाक. आनी ताका लागून आमी सगळे कानोळेकार शिकेरी टू कालांगूट पासून हीं झाडां लावपाचे आयजूच हो प्रोग्राम जो चालू करतलो. आनी आमी सगळे एक एग्जाम्पल सेट करूंक सोदता आख्या गोंयांत कानोळेकार सगळ्याक चालू जालेले आसा. पूण आमी आमचे सगळे पळय हांगासर आतां 100 भुरगे येयलेले आसा हांगासर आनी सगळे झाडां लावन चालूच आसा. येस बाबा, तुका आयज तूं झाडां लावपाक हांगासर येयलाय. आयज कित्याक लागून अशें दिसलें तुका झाडां लावूंक जाय म्हणून बिचाचेर? हांगासर पयले सद्याक झाडां कातरून कातरून कोबार केलेली आसा. आनी आतां हें दिसता म्हाका की आमी झाडां लावन फुडाराक आमकां ऑक्सिजन सांबाळपाक
गरजेचे आसा. आनी हे आमचे सगळे गोंयान सगळे कोबार जावन घेता, झाडां म्हणा सगळीं रोयता. ती आमी आतां झाडां लावन सगळे आमचे नेचर सांबाळूंक सोदता. हांगासर हे एरियेक पयले सॉयल इरोजन जातालें, पयलें जायत ना, आतां सॉयल इरोजन जाता. सगळें सगळें पचन मोडन पडलेलें आसा. हें जो हाय टायड जाता तेन्ना हें म्हणटा की तें हाय टायड सिजन टायमार येता हांगासर आनी हाय टायड लेवल करून मात करून वयता. पूण हो सिजनान येवन तें हाय टायड लेवल चॅक करून वचना. हें सगळें तेणी येवन जड मोड जाता. पावसाच्या दिसांनी येवन हाय टायड हें करून मात करून वचन पळोवंक जाय. तेन्ना तेणेन तें डिसिजन घेवंक जाय की आमी फुडें कितें कितल्या डिस्टन्सांक हें करपाचें तें पळय करूंक सोदता. तें सगळें गोंयान तें सगळें हें भायल्या हें करून सगळें कवर करूंक सोदता. तें हें करपाक हो लिंगोड कित्याक इम्पोर्टंट आसा हांगासर? हें कित्याक सॉयल इरोजन जाता आनी कोण तूं आमकां एक्सप्लेन करूं शकता? हें लिंगोड आमच्या आदल्यांनी जाणट्यांनी लायलेलें आसा. ते आदले जाणटे आमकां सदांच सांगताले की हे लिंगोड कातोरचे न्हू, हात लावचे न्हू. जेन्ना दर्या वयर येता तेन्ना हें आमचें प्रोटेक्शन म्हणून सांगताले. हे लिंगोड सगळे ते आतां लिंगोड सगळे हांगासरले कातरून कातरून कोबार जाल्या. आनी तिचेच ते पळय तेका ते लिंगोड आले तिचो तेचे कुशीच्यान सेंड दिवन आसले. ते सेंड दिवन ते हे कातरून कातरून सगळ्यांनी हें हाडून जेसीपी हाडून कितें हाडून सगळें कातरून उडोवन ते फोडून उडोवन ते आतां ताका लागून हो सगळो मार बसलो आसा. आयज तुमी पळयता आमचे फिशरमॅन आमचे हे कोस्टल बेल्टाचे लोक आयज झाडां लायता हांगासर. आयज ताका इम्पोर्टंस हें आसा की आयज ज्या जाग्यार झाडां आसा त्या जाग्यार हांगासरली दर्या देगेची रेंव आसा ती व्हांवून वचना. आनी ज्या जाग्यार झाडां ना ती रेंव सगळी व्हांवून वयता. तुमकां मुद्दा मुद्दा दाखयलें आनी परत आनी एकदां दाखयता की ही रेंव आयज कशी आनी हीं झाडां ही कित्याक इम्पोर्टंट. हीं झाडां आसात त्या जाग्या वयल्यान रेंव सकयल वचना आनी रेंव कशी वाचलेली आसा. तुमकां मुद्दम दाखयता. आयज आमच्या हांगासर झाडां लावपाचे प्रोग्रामी आसलो परत लोकांक गोवोरमेंटाक मॅसेज थोडीशीच एरिया वाचलेली आहे. थोडीशीच एरिया वाचल्या ही एरिया मोनीक. आयज आमी हांगासर झाडां लायता. कितें कितली गरजेची आसा ही गरजेची म्हणल्यार आतां ही झाडां काबार जायत येयली. आतां 50 मिटर आमचे हे करूंक सोदता. बाबा हांगा जागो तरी नदर मारा, एक सर्वे करा किमान एक. आनी पावसान एक सर्वे करून जाय. तुमी हांगा जर पिंजात दोगो तर ऑफिसान बसता आनी म्हणटा अर्बन आदेश येता आमकां हांगा जर. बाबा तुमी हे कितें चिंता तें इट्स रॉंग. तुमी कॉन्फिडंस घेवंक जाय लोकलांक. विचार लोकलांक. तुमी लोकलांक जे कोस्टल बेल्टाचे पळय लोक आसा तेंकां तुमी विचारून हे करूंक जाय. तुमी ऑफिसान बसता आनी तुमकां जाय तें करूंक सोदता. बाबा हे दीस इज रॉंग टोटली. कित्याक आयज तुमकां खबर ना बीच म्हणजे कितें पळय ती.
आमकां इचारात हांगा आमी जल्मले आनी मरतले हांगा धरून तर आमकां इचारले शिवाय तुमी कशें करपाक कोणेन तुमकां सांगलां हें करपाक कोणाक कोणाचे फायद्याचे आमच्या काय तुमच्या तर तुमी न्ही फक्त ऑफिसान बसपाचें आनी जाय तसलें पास करून काडपाचें कोणाचे फायद्याक तें आमकां जाल्यार कांयच सदमो ना कित्याक तुमी जागे घेतात आनी दिल्लीकारांक विकतात कोणाक मारवो आमच्या असल्या लोकलांक मारवो फाल्यां आमकां हांगा राबण मारून मेळचें ना ना एक शेक घालूंक मेळचें ना तर आमी कितें करपाचें हांगासर हांगासर नदर मारात नदर कित्याक तुमकां दिश्टी पडटा तुमी दिसोन कुड्डे कित्याक जातात दिसोन कुड्डे तुमी आहा तितले जाण एकलो पासून सारको ना पयलींचें सेट तसलेंच आनी आतांचें सेट तसलेंच तुमकां फकत इतलें जाय आमकां लोकलांक यूज करपाचो आनी भायर उडोवपाचो बस पांच वर्सां जाली काबार झाडां लावया आनी